हांवें बिझनेस एडवायझरीची जेन्ना मिनिट्स कन्फर्मेशनां आयली त्या वेळाचेर हांवें स्पिकराच्या नजरेक हाडून दिलें की आमी डिमांड केल्लो गेल्ल्या हाजे पयलीं न्ही ताजे पयलीं बिझनेस एडवायझरी कमिटीन जेन्ना एक दिसाचें सेशन जाल्लें की डिसेंबर म्हयन्याक फूल फ्लॅज हांवें बरोवन दिल्लें की डिसेंबर म्हयन्याक फूल फ्लॅज 20 दिसाचें सेशन घेवचें तें डिसेंबराक जालें ना म्हणजे आमची अपेक्षा आशिल्ली की आतां जें सेशन घेतात जानेवारीक तें किमान 15 ते 20 दिसाचें आसतलें पयलीं आमी परतो थंय रिकॉर्डाचेर हाडलां आनी परत सांगलां की आतां बजेट सेशन जें मार्चाक तुमी घेतात तें मार्चाक तरी फूल फ्लॅज बजेट सेशन घे त्याच सेशनाक बजेट पास करा लेट इट बी डिलिबरेटेड इन दॅट नाल्यार तुका डिस्कस करपाक स्कोप कितें आसा स्कोप कांयच ना आमी सांगिल्लीं 5 कॉलिंग एटेन्शनां घ्या म्हणून दे एग्रीड फॉर 3 एक्चुअली म्हणजे दिसाक जर 3 कॉलिंग एटेन्शनां 3 दिसांक 9 कॉलिंग एटेन्शनां विशय आसा 50 आसात राज्याच्या मुखार लोकांच्या मुखार ते आवाज उठोवप कसो हाव कॅन वी रेज द वॉयस इन द हावस बरं आज गव्हर्नराची स्पीच पळयलें हांवें आतां ग्लान समारोह खंयच कोलाचेर एक स्टेटमेंट ना तातूंत एकूय स्टेटमेंट ना आमकां दिशिल्लें की गव्हर्नर वील स्टार्ट वीथ द स्पीच बाय रेफरिंग इट टू द कोल डेस माय गव्हर्मेंट हॅज डिसायडेड टू स्टॉप द कोल अशें कितें घालतलो काय दिशिल्लें म्हाका पण तें कांयच ना हांव नकळो कशें आनी आतां ताणें स्पीच तर ताणें वाचूंकूच ना आयचो प्रोटेस्ट तुमचो आयज करीन सगळ्यांक ज्या पद्दतीन हें चलता ते पद्दतीन बरो यू आर प्रॅक्टिकली म्हणजे वी वॉन्ट टू बी द वॉयस ऑफ द पीपल हाव वी कॅन बिकम वॉयस ऑफ द पीपल स्कोपूच ना ते गव्हर्नर 5 मिनटां वाचलो आनी गव्हर्नर गेलो ताजे फाटल्यान बिझनेस एडवायझरी कमिटीचेर रिप्लायच काय ना न्ही कोणूच रिप्लायच दिना सर गव्हर्नरांचे हितून IITचे कितें आसलें IITच्या वयरी आसलें हांवें अजून फूल डिटेल्स पळोवना हांव फक्त हांव सोदतालो कोलाचेर कितें मेळटा काय म्हणून सो दॅट आय कूड हॅव सेड एटलिस्ट तें काय म्हाका मेळूना पूण दॅट स्टील आय वील गो थ्रू इट फर्स्ट डे आसा न्ही 27 तारखेक गव्हर्नर्स एड्रेसाचेर हें आसा डिबेटा मागीर डिस्कशन 3 दीस सर उरता क्रिश्चनावर आसतलो आनी गव्हर्नर स्पीचाचेर थँक्यू उलोवपाक मेळटलें खंयचे मुद्दे स्ट्रेस करतात आमी सगळे मुद्दे कवर करतलो टोटल जे आसा सर गव्हर्नर्स एड्रेसान म्हादयचेर फक्त एकूच लायन आहा हाजे वेल्यान दाखोवन दिता न्ही म्हादयचेर आमचें कॉलिंग एटेन्शन आहा सगळ्या आमदारांनी सायन मारून फक्त एकूच लायन केला गव्हर्मेंट हॅज अप्रोच सुप्रीम कोर्ट म्हणून एकूच लायन आहा सगळ्या आमदारांनी सायन मारून कॉलिंग एटेन्शन दिलां म्हादयचेर दिलां डबल ट्रॅकिंगाचेर दिलां तुगेलें तें कितें तें गांजा कितें तें कॅनॅबिस ताजेर दिलां 3 कॉलिंग एटेन्शन आमी आज सायन मारून सगळ्यांनी दिलां सर तरी म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी आहा थंय प्रोक्लेमेशन काडलें आनी थंय लोकां मदीं बोवाळ पडलो फाल्यां तेंचे थंय उठा म्हणून एक व्हडली रॅली बी दवरली तुमी वचपाचे आहा थंय सपोर्ट करपाक हांव गरज पडली जाल्यार तेचेर तुमी तुमी तेंको दिता ते हेका न्ही एजिटेशन कशें आमी शेळ मेळावळीच्या वेळार तांकां तांच्या फाटल्यान उबे रावले सारकें हांव रातचो 11 वरां ती थंय गेलो तांकां मेळ्ळो आनी तेन्ना हांवें चीफ मिनिस्टराक स्टेटमेंटूय केलो की तुमी तांकां विचारनासतना तांच्या माथ्यार कांयच मारना हो पयलो सो फाल्यां आमकां युनायटेड ओपोजिशन पळोवपाक मेळटलें फुडले 3 ना आजय आशिल्लें न्ही आज सगळे जाण आमी तशें आशिल्ले बरोबर असेंब्ली भितर तरी सगळ्यां इवन आज आनंदाची गजाल म्हणजे चर्चिलय बाबडो उबो राविलो पोलाच्या इश्यूचेर विच इज ए गूड सायन अशें म्हाका दिसता सर म्युन्सिपालिटी इलेक्शन म्युन्सिपालिटी इलेक्शन्स अजून डिलिमिटेशन आनी रिजर्वेशन डिक्लेअर करूं ना तें सगळ्यांत पयलीं डिक्लेअर करूं हायकोर्टाचो जजमेंट आसा 21 दीस बिफोर द नोटिफिकेशन यू हॅव टू इशू दॅट तें जातकीर मागीर तुज्यान प्रोसेस स्टार्ट करपाक प्रोसेस स्टार्ट करतकीर 25-30 दीस लागता प्रोसेस तुम्ही अलायन्स करतले हेजे हांवें एक स्टेटमेंट केला 10 खेपे स्टेटमेंट केला वील कन्सिडर ऑल द ऑप्शन्स नो प्रॉब्लेम फार्स आज कंप्लीट गोंयचे पब्लिकाचे फुडें सरकार एक्सपोज जाल्लो आहा की सरकार नाटकां करता हें फक्त करपाक जाय म्हणून करता फॉर द सेक ऑफ इट फॉर द हॅक ऑफ इट आयचे सेशनाक आमी प्रोटेस्ट करपाचे आसले आमी एनवायरमेंटाचो इशू जेन्ना गव्हर्नर उलयता तेन्ना ते सगळे आमी हें तयारी करून आयिल्ले सगळ्या कडेन तें आशिल्लें गव्हर्नर तें उलोवचे पयलींच ताका ताणें सांगलो शॉर्टकट मान पयलीं समजूं येता आशिल्लें की भाशेचो इशू आहा जाल्यार हांगा भाशेचो इशू ना तो इंग्लीश भाशेन उलयता सुरवात केल्या इंग्लिशीन ताका मदींच कितें जालें एक टायमार हाजे पयलीं गव्हर्नर आशिल्ली तिका शॉर्ट ऑफ ब्रेथ कितें तरी जाल्लें आनी तिणें बंद केल्लो हियर देर इज नो जस्टिफायबल रिजन तो उलोवपाकूच पिता सो अशे मनीस हें जे सगळें जे तियात्र चलयलां ह्या
सावंत सरकारान हातूंत म्हाका दिसता लोकां फुडें पूर्णपणान सरकार एक्सपोज जाल्लो आहा. सरकार एक्सपोज जाला की सरकार नॉट ओन्ली कॅनॉट डिफेंड इट सेल्फ बट कॅनॉट इवन डिलिव्हर एन एड्रेस वॉट इट हॅज इन माइंड. The government even is scared to declare its own intentions, written intentions. Even the governor is not in the position to read what is given to him in writing. So it is a shame on Goa that we have one of the most corrupt governments in the history of Goa, and that is in the 60th year of liberation. So Goans have to get re-liberated from the second colonization of Goa. Now, would it be 3 days assembly or 2.5 days now finally? Because I thought that this is going ना आयचो दीस गेलोच आता 3 दीस उरता. 3 दिसान आमी आतां स्पिकरा मेरेन उलयल्या. आमी क्लियर कट तांकां हें दिल्लें आहा की गव्हर्नर्स एड्रेस आतां सुरवात जातलो. पार्टी वायज आमकां अलॉटमेंट जावचो हो एक इशू. दुसरो इशू की कॉलिंग एटेन्शन मोशनां 3च ते अलाव करतले म्हणजे पर डे. पयले दिसा आमचे ओपोजिशनान जॉयंटली 3 कॉलिंग एटेन्शनां दिल्या. एक म्हणटा ते म्हादयचेर, दुसरें म्हणटा ते कोल आनी डबल ट्रॅकिंगाचेर आनी 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर, आनी तिसरें म्हणल्यार गांजा कल्टिवेशन जे कॅनबिस कल्टिवेशन सरकार येवजण आशिल्ली हाजेर. म्हाका दिसता 3य इशू चड इम्पॉर्टंट. 3य इशू खंयच्याच प्रश्नान येवंक ना. बरें 27 तारखेक एक प्रश्न येता, नंबर 3 प्रश्न. वन इज ऑन कोल, अदर इज ऑन linear projects, and third is on, I think, on Mole forests. All very comprehensive questions put up by Alina Saldana. Means ते क्वेश्चन जर डिस्कस जाले जर गोंयान पूर्णपणान ह्या जे 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे षडयंत्र आहा, दिल्लीच्यान रिमोट कंट्रोल जावन षडयंत्र जो हो सरकार करता हें एक्सपोज जातलें क्लियरली. By Alina Saldana has the right to come there or not to come also. So I am making a public call. The people of Goa are watching you. हांवें मुद्दाम हें अनाउन्स केल्लें आहा because it is already marked. Number 3 on the list आयिल्लो आहा. स्टार्ट क्वेश्चन 3 म्हणटा तो डिस्कस जातलो तें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. तुमी इतली असेंब्ली कवर केल्ली आहा. हे प्रश्नाक तिजेर प्रेशर हाडून तिका फाटल्यान जर दवरली जाल्यार आनी एक रॅकेट जे आज गव्हर्नराक तांणी केलां. गव्हर्नराक उलोवपाकूच मदीं बंद जालो. तुमकां सगळ्यांक दिसलां आसतलें की प्रमोद सावंतान आमकां स्टंप केलें अशें. तो हांसूंक सो लागलो ओपोजीट. हें हांसपाचें वस्त न्ही, हें रडपाची वस्त गोंयचे जनतेची. इट इज बाय हर. ताजे मागीर आमचे प्रश्न आहा. आमचे प्रश्न सेम इश्यूचेर आहा. So it will be clubbed? नो शी वोंट क्लब इट बिकॉज आमचो आमचो स्टार क्वेश्चन एक आसा नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जी आज एक व्हडलो इशू जाल्लो आहा चड करून मायनॉरिटी इन्स्टिट्युशनांची. तो जयेशाचो जॉयंट क्वेश्चन आमचो आहा नंबर 4. आनी एक दिगंबर कमिटीचो नंबर 5C एक क्वेश्चन आहा. 5C येतलो काय ना तो आमकां खबर ना कित्याक थंय त्या दिसा 2 पोस्टपोन्ड क्वेश्चन्स of the last session सुदीन धवळीकराचे येवपाचे आहा. How do you see this? 5C on this only, Tanmar projects, all this. Finally, हे कितें exactly? Because 1 week पयली assembly म्हटली अरे आयज ना, तूं सांग मला 3 दीस ओडे I am asking the people, what are we celebrating? Are we celebrating liberation? Is this liberation? What is this? This is worse than the Portuguese मरे. खंयच्याच पुर्तुगेजांनी बायलांचेर माट दोन फुडें गेले म्हणून आयकूंक नाशिल्लें अशें म्हणून आदले फ्रिडम फायटर आमकां सांगतात. आज तें जालें. 60वे मुक्ती वर्साच्या दिसा लोकांचेर माट दोन फुडें वचपाक लागले सरकार आनी तें डिस्कस करूंक मेळना. ताजेर तुमी आळाबंदी हाडटात. कितें वॉट इज द रिजन डिस्कशन्स आर नॉट बींग हेल्ड? इज इट कोवीड? अरे यू हॅव अ सेशन, टेक इट टील 12 o'clock. I had suggested in the business advisory committee first give injection to leaders. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की जनते भितर एक खवदळ चल्ला, एक सस्पिशन डावट जाला की वॅक्सीन चलतलें काय कितें, वॅक्सीन घेवप काय कितें. दर वॅक्सीन बरें आहा आनी दर पॉलिटिकल लिडर्स घेवंक सोदतात. वॅक्सीन पयले MLAंक दिया मरे. 27 दीस वचूनी इम्युनिटी तांची बिल्डअप जाली, सेशन घेया. एनी केस दीस इज द विंटर सेशन. इट इज नाव पोस्टपोन टू बिकम अ विंटर सेशन. आतां परते वोट ऑन अकाउंट करतले ते फुडें हाजे फुडें. वोट ऑन अकाउंट म्हणटा तो कॉन्सेप्ट कित्याक हाडिल्लो? इट वॉज ब्रॉट बिकॉज मनोहर पर्रीकर वॉज टर्मिनली इल. आतां दॅट इज बींग मेड इन टू अ फॅशन.
सो थोडे MLA भिता दिसता तुका वॅक्सीन घेवपाक त्याला आमकां कोण ते भिता जाल्यार जग मारून हांव भिना न्ही जे कोण भिता तो भिवून रावनी ताणें ताका गरज नासतली येवपाक आमकां लोकांनी निवडून दिल्या लोकांचे इश्यू रेज करपाक मरे आमकां गव्हर्नरान निवडून दिवं ना ते सांगलें हांवें चीफ मिनिस्टराक आमकां निवडून गव्हर्नरान दिवं ना वी डोंट रिप्रेझेंट द गव्हर्नर वी रिप्रेझेंट द पीपल ऑफ गोवा पीपल ऑफ गोवा वॉन्ट आन्सर्स द गव्हर्नर डजंट वॉन्ट आन्सर्स बिकॉज ही इज देअर मॅन गव्हर्नर डजंट स्पीक फॉर द पीपल ऑफ गोवा गव्हर्नर इज सपोज टू स्पीक फॉर द गव्हर्मेंट he is not even reading what the government is giving to him. This is a shame on Goa and this is a shame that the most literate state of the country has been brought to this nadir. अशी ही परिस्थिती अकलेक पावल्या गोंय हें आमी दाखोवन दितात की आमदारांचेर कसलोच फेथ कोणाचो आसचो ना आनी व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो काणयो वचून सांगतात विवेकानंद हें करतात विवेकानंदाच्या नांवान विवेकानंद वॉज नोन फॉर वॉट विवेकानंद वॉज नोन फॉर हिज ओरेटरी इन शिकागो वर्ल्ड पीस हाजेर ताणें उलयल्लें कितें ही वॉज टॉकिंग अबाउट टॉलरन्स ऑफ ऑल रिलिजन्स ही वॉज नॉट टॉकिंग वॉट दीस पीपल आर टॉकिंग आपल्याच लोकांक एड्रेस करून भाशणां दितात लोकांक पब्लिकाक फेस करा मरे ओपोजिशनाक फेस करा आज ओपोजिशन कितलें आहा 1/4 ओपोजिशन 3/4 रुलींग आहा इतलें आसूनय भंय दिसता तुमकां म्हाका कळना हें कितें म्हणून कित्याक जाय हें सेशन बिशन करपाक बायंड इट अप डिजॉल्व करा या घरा आमी जर अशें नाकाच जाल्यार डिजॉल्व द हावस लेट देर बी इलेक्शन्स तें करूंक सोदता अशें म्हणून आयकूंक येता विचारा ताका सारकें ही हॅज सेड ही वील कंप्लीट हिज फूल टर्म आमचें फ्लोर मॅनेजमेंट बरें आहा आजूय तें बरें जावपाक पूण आमी कोणें स्वप्नान चिंतूंक ना तुमी चिंतलां जाल्यार हांव नकळ की गव्हर्नर मदींच हें जातलो म्हणून दुयेंत आशिल्लो गव्हर्नर जावंक शकता हो बरो इंग्लिशीन उलयतालो मरे हिंदीन दिल्लें भाशण इंग्लिशीन जालें जाल्यार स्विच ऑन करूंक जायना म्हणून बंद केलें अशें एक समजूं येता हें कितें काल इफीक बरें दिलां मरे भाशण फिल्माचेर भाशणां दितात आनी जे कामाक तुका धाडलां हांगा तें भाशण दिवपाक तुका ना इट मे बी टेकन एज रेड म्हणून कितें सो क्लरिकल हें कितें आहा तें जें कितें हातान कायद्याचें मॅनिप्युलेशन करूंक मेळटा तें करून असेंब्ली चलयता म्हजो डायरेक्ट चार्ज आहा सरकार कॅनॉट फेस पीपल एंड पीपल रिप्रेझेंट लोकांचें जें खरें मनान उमाळें आहा गोंयच्या लोकांचो उलो जो आहा ओपोजिशन आहा टू प्रोजेक्ट्स हे फेस करूंक सरकार सोदना आनी सरकार करूंक दिना द वे यू आर टॉकिंग की हे इलेक्शन्स बेगीन करूंक सोदता यू आर ओके विथ दॅट See, if it happens. I am okay with anything, but because I am not, what I say will not matter. What I say will not matter, but what I am speaking here is because I am speaking for the people of Goa. I am not speaking for the governor of Goa. I don't care for the governor of Goa because the governor of Goa should care for me as an MLA of the state. He is come to address us. He is not even able to address us. कसलो governor? कितें जालें? हां ही फकाणां जालीं म्हाका समजना हें कितें तें आनी कशें गोंयच्या लोकांनी हें सोंसपाचें तें बेसिकली हे इश्यू गोंयांत लोकांक कोळसो ना सरकाराक कोळसो जाय कितें हो इश्यू एड्रेस जावपाक जाय गव्हर्नर्स एड्रेस हांवें वाचला तातूंत एक उतर आहा गोलाचेर उतर आहा नशा मुक्त भारत म्हणून तो सांगता अरे हे गव्हर्नराक म्हाका दिसता कांय खबरूच ना हांगा मिनिस्टर आहा जे म्हणटा नशा जाय म्हणून हां ते जस्ट इमॅजीन धाडा ते गव्हर्नराक कळटलें कितें तें हां निशेध आनी करून तो गेलो फाल्यां मुंबय तूं निशेध करीत उरतलो हांगा निशेध हांव करता म्हज्या भाशणान तेन्ना उलोवपाक मारगांव म्युन्सिपालिटी इलेक्शन्साचे जे तुमचे कशें हें आसतलें स्ट्रॅटेजी एज फार एज स्ट्रॅटेजी आमची आमकां वी आर हँडिकॅप्ड वेन इट कम्स टू नॉलेज ऑफ रिजर्वेशन अँड डिलिमिटेशन नॉलेज वी आर इन द कोर्ट वी नो वॉट इज द रूल वॉट इज द लॉ बट वी डोंट नो वॉट दे आर गोइंग टू डू सपोज कॅन्झिल इज माय कॅन्डिडेट अँड कॅन्झिल बिलोंग्स टू लायक इज अ मेल दे वील मेक इट फिमेल कळ्ळें तुका न्ही फिमेल म्हणटा कॅन्झिल भायर पडलो सो हें ते करतले अशें म्हाका लास्ट टायमूय ताणें 2015 केल्लें हांव तें फेस करपाक तयार आहा फातोर्डेचे जनतेक पूर्णपणान खबर आहा की असलें हें सगळें ते करतात तितलेंच न्ही नवे पक्ष आयले तेय तांकां हेल्प करतले मतां फोडपाक बिडपाक हें सगळें आमची तयारी आहा इलेक्शनां बेगीन घेवपाची तांणी तांकां जर कापाजत आसली इलेक्शनां बेगीन घेवपाची आमी तांकां दाखोवपाचें कितें लेटूय घेतात नो प्रॉब्लेम लेटूय करूं येता आमी कंप्लीट तयारीन आहा बट वूड विजय एंड दिगंबर वर्क टुगेदर
that is what he has not ruled it out. The question is I am willing to work with them. I am working with them here. Why do I not want to work with them there? Okay. See, I am open. I don't have one thing to say here and do another thing anywhere else. I have very clearly said that I am willing to work as a combined opposition. Now, I am the father of the MLA. So naturally, in my constituency, I have to decide for what I want. But I am also the leader of a political party. A party that has a strike rate of 75%. So, I am also not to be taken lightly. I also have people in other constituencies. But I don't want votes of the opposition to be divided. How would you see about the formation of this new committee? Because to me, Congress like Reginald and Kalap for formation and all. It looks like the resignation has already been accepted with this. It looks like the winds of change are blowing. नवे वर्साक You look to be happy, smiling. नवे वर्साक कितें तरी नवें बरें जावं अशें हांव देवा कडेन मागतालो अशें दिसता कितें तरी winds of change are blowing. I You are cannot happy say with what is happening going to finally You welcome happen. it. I cannot welcome or this thing. Let it final आकार कसो तो येवनी मरे. Okay. This is part of the process. Let the process end and let us see what is the final tangible result of the whole process. Then we will comment. Thank you. आपले विषय घातले कडेन आसा आमी घेतले असेंब्ली टायम टू टायम घेतले तुम्हाला रिटर्न ॲश्युरन्स दिला म्हणजे संजीवनी फार्म दिल्ले कडेन आसा पण थोडी त्या प्रमाणात ना ते विचार करचो पडटा ताचेर आमकां ते असेंब्ली फ्लोराचेर काडटले आमी. तसंच पाटील शरद पवार देखून गोंयांत येयल्लो ताणें देखून म्हटलेलें हेंचो विशय सगळे भशेन सॉल्व जावपाक जाय. यू हॅव बीन फायटींग ऑन दीस शुगर केन इश्यू. तुमकां दिसता गव्हर्मेंटान जेन्ना तुमी इतले हें घातले तुमी तुमचो प्रोजेक्ट रिपोर्ट ना, देखून आता दिलो. पयर आमी फाटले धरणे धरलेले त्याच नंतर तेणी काही प्रमाणात ते इश्यूज तेणी हाती घेतले हा ना म्हणना फॅक्टरी केन्ना चालू जाता हे इन्शुरन्स तेणी आतां हावजान दिवचे पडटले परत हां. फॅक्टरी चालू जावपूच चड इम्पॉर्टंट जालें गव्हर्मेंट इज स्लो ऑन दिस इश्यू. गव्हर्मेंट स्लो आसा हेजेर खूब स्लो आसा कांयच करिना. ना खूब स्लो आसा. म्हणजे साळावले घरांचो विषय खंय पावलो 40 वर्सां 48 वर्सां जाली आतां आनी म्हाका दिसता अजून पर्यंत तरी सुटाव जालें खुबशे विशय उरले कडेन म्हणटा तातूंतलो तो आमी मेन इम्पॉर्टंट इश्यू घेतले एक सर्वे करपाचे जितले जमीन अजून गव्हर्मेंटा कडेन उरले कडेन आसा WID डिपार्टमेंटा कडेन आनी सेकंड थिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसलो तो आमचो क्लास 2 टू क्लास 1 करपाचो सगळो प्रोसिजर आमी टायम टू टायम सगळो हाडून घेतलो म्हणजे सगळं व्यवस्थीत करून आतां म्हाका दिसता नोव्हेंबराचे 15 तारीख पर्यंत ऑर्डर्स दिवपाच्यो आशिल्ल्यो पूण म्हाका दिसता ताचे पयलींच जेन्ना गव्हर्मेंटांतल्यान आमकां भायर सरपाची परिस्थिती आयली ताजे नंतर सगळो जो कामकाज आसा तो हँडअप जाल्ले कडेन कित्याक आतां पावले गव्हर्मेंट विचारपाचो गव्हर्मेंट टार्गेट करता सगळ्या बाबतीत टार्गेट जाल्ले कडेन आसता आतां टार्गेट तुका लागून टार्गेट विषय करता. खूब आसा ब्रिजाचे इश्यू आसा हॉस्पिटलाचे इश्यू आसा आमचो संजीवनीचो आसा तेजे नंतर FRCचो आसा मागीर आमचे धरणग्रस्तांचो आसा भरपूर विशय आसा विशय ना आसना अजून पर्यंत सांग्याक सगळ्यांक दोळे धापलेलेच आसा हे जितली गव्हर्मेंट आयली तेणी अजून पर्यंत दोळे धापले आजून फुडें कितें जाता तें पळोवया. पण तुम्ही बीजेपी बरोबर ना म्हणून तुमकां टार्गेट करता. पूण तुम्ही बीजेपी बरोबर ना म्हणून. तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मरे ओके. तें हांवें सांगपाचो मुद्दम. ओके. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो आत्तां गव्हर्मेंट जो आमची गव्हर्नर स्पीच आशिल्लो तो 3 मिनटांचे वयर जाले कडेन ना हेजे वयल्यान विचार करा तुमी. आयज 1-1.5 वर्स कोवीड जालें बरो प्रोग्राम गव्हर्मेंटान सांबाळ आसतलो मे बी ना म्हणना पूण तातूंत भितर खुबशे मिसमॅनेजमेंट बी जाल्लो कडेन आसा. सो आयज थंय तर उलोवपाचें तें संगीत सारकें ना 3 दिसांची टेन्युरा भितर कितें कंप्लीट जातली बिजनेस सो तुमी विचार करा. ह्या हावजांत तुमी टायम टू टायम येत आसा तुमी विचार करा मिनिमम एक 21 दिसांनी तरी हें जावपाक आसलें आतां. कोविडाच काय भंय नात सगळे आमदार कोण मरतले कोण भिवपाची गरज ना. पण इंजेक्शन घेवपाचें न्हू. कित्याक सगळे प्रोग्राम सगळे जाता टायम टू टायम गव्हर्मेंटा सगळे प्रोग्राम जाता इफी जाता बाकी जाता सगळी गोष्टी घडटात कन्व्हेन्शन जाता सगळें जाता आनी मोठी मोठी गर्दी कसलेच म्हणजे जो SOP आसा तो सांबाळान जाता जाल्यार असेंब्ली भितर एक आमगे कामकाज वाडून करपाक कितें प्रॉब्लेम आसा पूण गव्हर्मेंटान. सोशल डिस्टन्सिंग ना आसतलें. सोशल डिस्टन्सिंग ऑलरेडी म्हाका दिसता कोवीड जावची म्हणजे हे केन्ना तरी खबर आसलेलें वयर बसलें ताका कळ्ळें तुका सगळें बेंच सगळें सोशल डिस्टन्स सांबाळून आसा. ओके प्रसाद आनी एक विशय म्हणटा पळय तो अजुनूय ते IITचे सांग्याचे हेजेर अजुनूय IITचेर कांय विचारना बाबा तेणी सांगलां सांगपा तें IITचें सद्या म्हाका कांय उलोवपाचें ना. गव्हर्मेंट खंय आसा IITचेर गव्हर्मेंटाक पयलीं खबर ना मागीर पळोवया कितें आसता. ओके. तर कितें गव्हर्नर स्पिचाचेर कितें तुमचो कमेंट. गव्हर्नर अशें केलें आनी गेलो 2 मिनटां हें बरें ना म्हणटा तब्येत जाल्यार आनी गेलो वाचले ना थोडे उरलेले गरीब धरपाचे वाचले म्हणून अशें कितें केलें तर ताका थंडी जाल्ली बरें नाशिल्लें जाल्यार आपलें मातशें तुमी घरी धरा वाचलें अशें म्हणून आनी काय न्ही तुमचें कितें रिएक्शन तेजेर वाचपाक जाय आसलें तेणी कितें वाचपाक जाय आशिल्लें आनी अशें चड दीस आसपाक जाय आशिल्लें. गव्हर्नर आर्टिस्ट हे वाचता न्हू सगळें कित्याक वाचले नंतर कोर्टाक वयता तुमचे कडेन वयता सगळें वयता आनी लोकांक
सगळे कडेन आयकुपाक मेळटा गोवोरमेंट कितें उलयता तें आनी मागीर ते पेपराचेर वतात ते मागीर ती कॉपी वयतली सगळे पेपरार वता पूण तीच जी आसा वाचतली सगळे लोकांक आयकूंक मेळटा सरकारान कितें केलें आनी आतां फुडें कितें करतले हेजेर आज तुम्ही निशेध बी केल्लो न्हू कोळशाचे कोळशाचें कितें तुम्ही थंय हें केलें न्हू हय कोळशाचे फाटीं आमी एक मागलें हांवें एक मूव केलें रेजोल्युशन तें एक मतार पास जाल्लें आसा की कोळशाचें आमकां नाका म्हणून अशें हांवें केल्लें म्हागेलें रेजोल्युशन आसतलें खंय तरी पूण आयज तेंच हें आयलें की आमकां जाय ग्रीन गोवा आमकां नाका गोंय काळें अशें बरयल्लें आशिल्लें इतलेंच आनी कांय नाशिल्लें तेजेर कोणाक गाळी बी सोडून सो तो फुडें एसएमए तुमी कशें आतां फुडें आतां उरलें तेजें आमी आतां उलोवपाचें वांटून घेतलां आमी आतां 28 फेब्रुवारी वांटून घेतला फाल्यां ना फाल्यां सुटी परवा वाटून नंतर करप जाता सगळें आतां उलोवप वांटून म्हणजे उलयतले आमी म्हणजे आयज कितले जाण उलयतले फाल्यां कितले परवा कितले अशें आमी सगळ्यांनी हें दिल्लें आसा कळ्ळें काँग्रेसीचेर कितें तुमची कमिटी बी न्यू काडल्या आनी ते पार्टीचे ते आमकां लागना पार्टी हांगा आनी हांगा आसली पार्टी वेगळी उरली आतां खलबा न्हू पावतलो सगळ्या गोंयभर 40 तरी भोंवपा तेणी तुमचो हें बी आसा पार्टी आतां अपेक्षा पळोवया कितें करतलो खलबाचें आहा न्हू आतां आतां हें म्हणजे इंचार्ज तो इंचार्ज म्हणजे तो कितें करता पळोवया सगळें बांदावळ कशी करता ती बांदावळीचेर आसा लोकांक एट्रॅक्ट करपाचें फुडें कशें करपाचें कितें अशें एक वचून तुजो कितलो विश्व आसा कशें जातलें बरें जातलें म्हाका खलबा म्हणटकीर ताका फाटले एक्सपिरियन्स आसा हेजे जे पार्टी बांदपाचें ते हेजे तो हें करतलो तुमचो आतां पळय आसा तो पार्टीको मागो येवं जाय पार्टीको कितें आसा आमच्या पार्टीको आसा आमी काँग्रेसीक आसा सद्या हांव तरी काँग्रेस Yesterday, Michael Lobo said that casino will be in the Mandvi only. It will not able to be shipped. What do you like to say? That I will ask him on what account he said that. But let me just ask, because what he has promised on the floor of the house last time, and whatever you are telling me in the statement, what he has made, it contradicts. So let me just ask. तेणी फक्त मला डिपार्टमेंटान खंय एकाच कॅसिनो बेती वटेच्यान शिफ्ट जावपाक चान्स जाला पण स्टील मांडवीनूच उरतलो फक्त पोस्ट शिफ्ट जाता See, there are two issues here. One issue is there are many representations which I have got as far as the business people from Panjim is concerned. So there is a concern of them saying that if all these casinos basically have shifted, that basically they will have no business whatsoever. So now it is how during COVID time there was no means the casinos were not functional, and so were the businesses. So it is if they feel that if casinos also are removed, then basically they will get no business. It will be like COVID is continuing even although COVID is gone away. So I am yet to basically study this matter as far as the other people are concerned. The proposal, the commissioner actually has brought this proposal that we can have the full setup of these casinos offices, basically because of the traffic congestion in the city. That also is, we are supposed to meet Mr. Sokte as he's the chairman of JTDC, because that place belongs to JTDC, and we will include Michael also into that. बिझनेस अफेक्ट जाता तुमी कॅसिनो पणजेन रावपाक दितले ना बिझनेस इफेक्ट जाता अहें लोक सांगता सो वी विल बेसिकली हॅव टू टेक देयर इश्यूज ऑल्सो इन टू कन्सिडरेशन सो वील लेट अस जस्ट सी नथिंग फायनल बेसिकली एट दिस आय एम स्टील ऑन अ फर्म ओपिनियन दॅट कॅसिनो शुड बी मूव्ड आउट फ्रॉम पणजेकार तुमचे कडेन डिमांड करता शिफ्ट करचे लोकल डिमांड करता नो देर इज नो डिमांड एज फार एज शिफ्टिंग ऑफ दिस कॅसिनो कंसर्न नाव लोकां कडल्यान काय डिमांड सद्या ना डिमांड ना पहिले there were some people, I think more it is because of the congestion of the city, the transportation part of it. Because a lot of these basically lanes on the roads get blocked up because of the vehicles parked by the workers who is working in a casino. लोकांचो फक्त ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लेम I think that is one of the इश्यू सॉर्ट आउट केलेला आणि now let me just see, we have not yet gone to the details of this. We got to basically weigh both the things.
as far as the casino for pro and against. So that we will just see that. Babush, your list of newcomers for municipality election is ready? See, the newcomers, what I had said, this is my opinion. I said there should be some new faces in the CCP. But see, what stand the party takes, it is yet to be decided, because party has not taken any stand on that. Because there are many senior people. Suppose if I talk about my the earlier my group, and plus there was a BJP group earlier, because we were two, where the loggerheads at two lists. So if I remove my senior people, suppose they say, and if they keep their senior people or whoever were there, then there may be some contradiction. So we are still yet to get a final reply as far as this, our party is concerned. So I will take their opinion, the party's opinion, and last decision will be taken by the party. तुमचे मेयर आहा पळय न्हू परफॉर्मिंग मेयर तुम्ही लास्ट टाइम म्हटले मेयराचो चलो रावलो This is what I had felt. If we are getting new faces. परफॉर्मिंग काउन्सिलर रिप्लेस करपाक शकना. Sorry. परफॉर्मिंग काउन्सिलर रिप्लेस करपाक शकना. आता कितले सगळे everyone, if you give an opportunity, everyone can perform. Okay. It is not that because see, mayor can be only one. So the moment someone sits on a place, that he tries to show his performance. But there may be someone better also who can perform. So I believe we should give everyone a chance. But decision will be taken by whom? Party as well as Decision will be taken by the party. Party. Yeah. The selection of candidates. Selection of candidates will be both sitting together, but ultimately it will be the party. The list will come. You know the process, the election process as far as the party is concerned. The list basically will be scrutinized by the party, and then the decision, basically the names will be coming out from the party. CCP election on party line जावपाक शकता. I don't know. I feel that it should go on party lines. That's what I feel. Because if we had a Zilla Parishad election on party line, well, in other states and all, even you have the Panchayat elections on party line. So why not the CCP election or the municipality election? So you don't have a problem with it? Definitely not. I welcome the party. One more thing now, Minister Michael Lobo just said that casinos will remain in the one or two might be shifted if there is a proposal or something. No, let me just see what actually, on what, why Michael Lobo has made such a statement. Because on the floor of the house he has given some other statements. But still we are yet to sort out the casino issue. So I think we will sit down. As far as the who is the fellow, our Mr. Sopte is concerned, GTDC, I think Mr. Michael, because of captain of board, we all need to sit down together and discuss this. In the last two functions, they were not to be seen, which was done under See, there people are there. Why there should be a crowd? Now during this COVID time, I think we should keep social distancing should be there. And see, ultimately, whatever you should perform. Just going for function, I don't believe going for function. I was the MLA in other constituencies for 15 years. You tell me how many functions I have attended in my 15 years career. So I am not, maybe I am little away from the functions. But as far as other activities are concerned, I am fully occupied in that. Thanks a lot. गव्हर्नर ॲड्रेसाचेर कितें तुमचें गव्हर्नर कित्याक आयिल्लो तो एक प्रश्न आसा आतां चीफ मिनिस्टर म्हणटा वी कॅनॉट क्वेश्चन द गव्हर्नर्स एड्रेस. द गव्हर्नर्स एड्रेस इज बेसिकली द गव्हर्मेंट्स फोरकास्ट कितें आसा कितें ना कितें करूंक सोदता द प्रोजेक्शन्स ऑफ द स्टेट एवरीथींग इज बींग टोल्ड इन द गव्हर्नर्स एड्रेस. 2 मिनटां उलोवप. आय फील ही न्यू द पल्स ऑफ द ऑपोजिशन getting on the floor of the house is what he must have got as a pulse जाल्यार इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आसतलें म्हाका तरी दिसता. कित्याक ज्या तरेन फुजो जाला त्या तरेन म्हाका दिसता गोंयची जनता राविल्ली की वी निडेड टू हॅव अ प्रॉपर गव्हर्नर्स एड्रेस बींग गिवन आउट. सो बेजीक इम्पॉर्टंट टॉपिक्स जे कवर करपा जाय तातूंत पयल्याच दिसा दिश्टी पडटा की द गव्हर्मेंट इज नॉट लुकींग वेरी फोकस्ड. तातूंत द बिजनेस वीच हॅज बीन गिवन एज ऑफ टुडे दे से विल बी रिशेड्युल्ड एंड गिवन टू अस ऑन वेनसडे मॉर्निंग. आतां 12 पर्यंत questions, replies onto the questions for Wednesday have not been uploaded. Calling attentions आणि congratulatory motionाचेर अजून कांय खबर ना. And business advisory committee which is supposed to discuss all these things and tell the business about what is going to happen is not clearly mentioning it. So सगळी नांवा खातीर पयलो दीस जाला असो दिसता. I think it's just a signature that a governor's address is completed. Most of the issues which are pertinent to the state, polls जावं main issues जावं ते गव्हर्नराच्या स्पिचीन वयल्यावर तरी पयल्याच दिश्टी पडना. Whatever is there will be replying to the governor's address. But I think the government again is just trying to pass these 3 days through fun, frolic and diverting the subjects rather than discussing the subjects at large which are of the interest of the state. म्हाका दिसना सरकार
खंयच्याच गजालीचेर ठाम आसा रिप्लाय करपाक जे ऑपोजिशन विचारूंक सोदता. ऑपोजिशन जे विचारूंक सोदता ते गोंयचे जनतेचे प्रश्न आनी कांयच ना. ब्लॅक रिबीन मानले आमी सांगला मरे आमकां नाका गोंयाक कोळसो आमकां नाका हो ठाम स्लोगन आमचें आशिल्लें. पूण बिफोर द गव्हर्नर स्पीच is complete and governor does not talk anything and runs away, जाल्यार I don't think we can talk much on it. 3 दीस अजून उरल्या. Lot of things will be happening in the next 3 days. So let us ensure that the next 3 days at least go good for the people of Goa. We are optimistic. आम्ही सदांच opposition आशिल्ले and we are positive about taking things. Collectively calling attention so that collectively सगळ्या opposition बरोबर घाल्ली आसा. So I expect at least these things will start moving in the interest of all of us. कॅबिनेट जाली आयची कॅबिनेट जाली. कॅबिनेटाक 2 डिसिजन आशिल्ली. एक आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ हावजीस आहा पळय न्ही रे तेका पयलीं जी एग्रीकल्चर ऑर्चर्ड ही सगळे इको सेन्सिटीव झोन 2 आशिल्ले ताका लागून ती रेग्युलेशन हावजीस जावपाची बंद उरलेली. ती करपा खातीर इको सेन्सिटीव झोन 2 काडल्या आनी रेग्युलरायज करपा खातीर तांकां ओके केल्या, क्लियर कट दिलो. त्या खातीर जवळपास 12 ते 13,000 जे फायलीज पेंडींग आसा म्हाका दिसता त्यो क्लियर जातल्यो विच इज पीपल फ्रेंडली जातल्यो. दुसरें असलें ते फॉर द गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आमकां कन्वर्जन सनद आनी हाका पयशे भरचे पडटाले. म्हणजे वन डिपार्टमेंट वॉन्ट्स टू पे फॉर द अदर डिपार्टमेंट सगळे इवन दो फॉर द म्युन्सिपालिटी आनी पंचायत हांच्या खातीर सुद्दां जे पयशे भरचे पडटाले पळय न्ही डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट हे कॅन्सल केल्या आनी डायरेक्टली कन्वर्जन फीज भरिनासतना ताका परमिशन दिवप जेणे करून प्रोजेक्ट फास्ट ट्रॅक जातले. बरेचशे फावटी प्रोजेक्ट जे आसा ही कन्वर्जन फीज भरपाकूच 2-2 महिने 3-3 महिने उरता. ही 2च डिसिजनाच्या कॅबिनेटान आसा. गव्हर्नर स्पीच अर्दीच तेंच्यांनी वाचली म्हाका दिसता मरे गव्हर्नर तो तेजो रायटीचेर हांव उलयना. म्हटल्यार आज जो कितें हावजान प्रकार जालो गव्हर्नर हावजान आसतना थंय कितें तरी फ्लॅग दाखोवप आनी कितें दाखोवप जे सिनियर आसतात सगळ्या जाणांक रुल्स खबर आसात मागीर ते अशा पद्दतीचे अनप्रेसिडेन्शियल वागप हें योग्य दिसना. त्या खातीर तेंच्यांनी खंय तरी जे रूल आनी हें तें वाचपाची गरज आसा. रेस्ट ऑल गव्हर्नरान कितली स्पीच वाचप आनी कितें तेजेर हांव कितें उलयतालो तो गव्हर्नरान उलोवप. त्या खातीर गव्हर्नर आसतना कितें तरी म्हाका सांग कसले तरी फ्लॅग बीग दाखयले विच इज अनप्रेसिडेन्शियल विच इज रुलान बसना. त्या खातीर स्पिकरान कितें तरी तेजेर योग्य तो निर्णय डिसिजन कितें तरी घेवपाक जाय. म्हादयचे प्रोक्लेमेशन काडलें मागीर कॅन्सल केलें अशें कितें तें कॅसिनो आतां केन्नासून बांदून आहा तर ते व्हरून खंय घालूंक जाता खंय घालूंक जायना. कॅसिनोची फायल मूव जाली किंग्स कॅसिनोची मागीर आतां कितें तरी सांग आमकां. मायशीन खंयचीच किंग्स कॅसिनोची फायल येवंक ना. जे 6 कॅसिनो आहात ते जाग्यार एकूच आमी शिफ्टिंगाक NOC दिल्या. जेन्ना कंपनी वॉन्ट्स टू शिफ्ट लेट देम शिफ्ट. ट्रान्सफर जाता कांयच तशें येवंक ना आमचे कडेन आनी आमच्या ऑफिसांनी तो कांय प्रपोजल येवंक सी गव्हर्नरान थिंगा ऑलरेडी स्पश्टपणे सांगलेलें आहा असेंब्लीन ड्यू टू माय इल हेल्थ आय कॅनॉट continue with the speech. So he has given a genuine reason for it. So he has not purposely. He is a good orator. He is a good speaker. Governor, आमी आयकला तेजी भाशणां आदी. आमी तेजेर तरी म्हाका दिसता ऑपोजिशनान ऑर उलोवंक कोणेच कांय उलोवंक पाना. तेणे आपली स्पीच टेबल केल्ली आहा उलयला तो. ऑपोजिशन पोलाचेर रुलिंगाचेर कोण सपोर्ट करतले. सी गोल हो इश्यू खूब वर्सां जालीं गोंयान आहा. तेजेर हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितें सांगलेलें आहा गोंयचे जनतेक सांगलेलें आहा योग्यपणी आमचे डिसिजन आसतलें म्हणून तो रिड्यूस करपाक आनी ते 100% तो करतलो. ऑक्टोबरांसून आतां येतलो मिनिस्टर आतां येतलो म्हणून पावत ना. कितें म्हणटा टॅक्सीचो इश्यू वाडयत आहा आतां. ना टॅक्सी इश्यू वील बी रिजॉल्व. टॅक्सीचो इश्यू आमी पर्सनल इंट्रस्ट घेतलेलो आहा आनी तितून हो रिजॉल्व 100% जातले. कित्याक जे गोवा मायल्साक परवानगी स्टार्टींग दिल्या तो आमचो लिडर ना आयज मनोहर पर्रीकर. सो तेका जी कोणें आयडिया दिल्ली तो कॉन्सेप्टाची तो कॉन्सेप्ट व्हडलोसो गोंयान वर्केबल जावंक ना. जोर तर तो गोवा मायल्स इफ इट इज ॲप बेस्ड टॅक्सी देन दे शूड नॉट कॉल द कस्टमर इन द हॉटेल. एकदां आतां कस्टमर तुज्या टॅक्सीन बसलो
ताजे उपरांत मागीर कॉल करून तो कस्टमर विचारता कितने बजे आने का कब आने का सेम मनीस कसो येवंक शकता. सो देर इज अ लॉट ऑफ अप्स एंड डाउन इन दॅट आनी आमचे लोकल मनीस तितून त्रासान पडलेले. आनी थिंगासोर तूं म्हाका सांग एअरपोर्टाचेर इफ इट इज ॲप बेस्ड टॅक्सी तेंचो कावंटर कितें करता थिंगा. वॉट इज द कावंटर ऑफ गोवा मायल्स डुईंग ऑन द एअरपोर्ट. ॲप बेस्ड जाल्यार देर शूड नॉट बी अ कावंटर नो दे आर सेलिंग अक्रॉस द कावंटर. सो द क्वेश्चन ओनली डज नॉट अरायज दॅट इट इज. सो तेणी खंय तरी सरकाराक फटयल्लो आहा हो हांव आरोप करिना हें दिसता. एअरपोर्टाचेर आसूंकूच शकना. यू कॅन हॅव युअर बोर्ड ऑर होर्डिंग. कावंटर म्हणजे कितें यू आर बायींग अ टिकेट देन वॉट इट इज ॲप बेस्ड म्हणजे कितें. ॲप म्हणजे कितें यू आर कॉलिंग समबडी बाय एन ॲप. यू आर युजींग युअर ॲप एंड कॉलिंग दॅट टॅक्सी. So you are buying a ticket from the counter is totally ridiculous. It is not app based. But when you say a decision will be taken, are you saying that there will be scrap? See, I am not saying about scrapping, but the right decision in the interest of Goan taxi owners and drivers will be taken. आणि जे कितें योग्यपणी करपाक जाय विदीन द फ्रेमवर्क ऑफ लॉ विल बी डन. आनी ते जावपाकूच जाय. मिनिस्टर तुम्ही म्हटलें पर्रीकारान ते डिसिजन घेतले गोवा मायल तुमकां तेन्ना कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आमी कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना ताणें. तो म्हाजो लिडर बट हे बाबतीन ते जो आयज गोनव घालून गेला न्हू तो आमकां त्रास जाल्ल्या गोंयकारांक त्रास जाल्ल्या. पर्रीकारान हो गोनवूच जाला न्हू. त्रासान घातले सगळेच जाण म्हणटा आयज हो बोथ ना त्रासान न्हू. मेन कितें आहा इशू वॉज जो तर गोवा मायल्स येयल्ली आनी ही बरी आसली जाल्यार सगळे टॅक्सी ओनर आनी ड्रायव्हर ताका सपोर्ट करपाचे आनी जॉयन जावपाचे. आयज दाखोवया म्हाका कोण जॉयन जाल्या ते. जे गोवा मायल्साची टॅक्सी चलयता तेजो ड्रायव्हराचो बॅच आहा ना तो पयलीं पळया तुमी. यू शूड ब्रिंग मिडिया शूड ब्रिंग इट अप. आय एम नॉट सेईंग दॅट दीस इज गुड अँड दीस इज बॅड. यू हॅव टू सी वेदर दे गॉट अ बॅच. बॅच इज कंपल्सरी. So somebody from UP is coming and driving a taxi over here without a badge. So आता हो सीएम ते रेक्टिफाय करतलो म्हणटा. 100% रेक्टिफाय करपाक जाय. आनी जे डिसिजन जातले विल बी इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा एंड गोवन्स. सी हांव म्हणना की इंडियेचे दुसरे जाण येयल्या तेंचे इट इज रूल जी आहा खंयसरूय कितें अलावड आहा. हांव फाल्यां वचत जाल्यार आय कॅन वर्क इन मुंबय आय कॅन वर्क इन पुणे. वी आर पार्ट ऑफ इंडिया. बट एक घटकाक त्रास करून दुसऱ्याक आमी परवानगी दिवप आनी तोय बीन जाल्यार योग्यपणी आमकां न्याय दिना. खंयचे ॲप बेस्ड थिंगासर ते म्हणटा आमकां कावंटर जाय. हॉटेलान येता एक गॅस्टाक ड्रॉप करता तेच गॅस्टाक घेवन 4 दीस भोंवता आनी कोणी कितें इसारीत जाल्यार पुलिशेक फोन करता. म्हणजे कितें म्हणजे आमचो उपयोग करता अशें जालें ते सरकाराचो. सो आमी चीफ मिनिस्टराक सगळें हें सांगलेलें आहा. आमी बेश्टे वाऱ्यार उलयना. आनी ही जी केस्तांव आयज इतली जाल्ली आहा पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेन पडलेले आहा ह्यो. FIR कितकेच जाल्ले आहा आमच्या लोकलांचेर. इवन इफ यू आस्क देम FIR जाता. सो हेचेर कितें तरी निर्णय येवपाक जाय. आतां हे गजालीक 2 वर्सां जालीं. 2 वर्सां जालीं हो प्रश्न सुटाना आजुनूय. Instead of having a common meter for all the taxis, we have put Goa Miles तांकां ॲप दिला आमी आनी हांकां आजुनूय कांयच करूंक ना. सो खंय तरी म्हाका दिसता अन्याय जाल्लो आहा. हो रेक्टिफाय करपाची गरज. सर तुमची सेकंड मिटींग जावपाची आसली ती जातली न्हू. आतां चालू आहा सगळे कंपायल करपाक चालू आहा वस्तू. देर आर आय एम स्टार्टिंगूच आय हॅव ब्रॉट टू द नोटीस ऑफ द गव्हर्मेंट. There are 2 departments looking after one subject. The subject is transport department and there is tourism department involved in that. So tourismaक हितूनसून भायर काडपाची गरज आहा. आनी आयज पासून हे कॅबिनेटाक हेचेर उलोवप जाल्लें आहा. आनी बाबू आसगांवकर जो मंत्री आहा तो एग्री जाल्लो आहा की बाबा 2 departments cannot handle this subject. Only one department has to handle. Let Movin Gudino handle this subject. आनी कितें आहा पळय तें सारकें जावन मरिना तुम्ही वेलकम केलं कलंगूटान मरिनाचो इश्यू करपाक लागलो. आतां सद्याक मरिनाचो इश्यू कांय येवंक ना. ज्या दिसा म्हाजे कडेन येतलो आमी कितें आहा तें करतले. तेजे सद्याक
तेचेरूय हांव नकळो तेजें कांय येवंक ना डिसिजन जावंक नाका कॅबिनेटान